अध्याय 5 विविध कायदे अशुद्ध मनशांचेर बहिष्कार. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, सर्व कोटकारांक, स्रावाची पिडा आसलेल्यांक वा मडें आपडून अशुद्ध जाल्ल्यांक शिबिरांतली भायर घालूंक इस्रायेलींतांक आज्ञा दी. जावं दादलो जावं स्त्री, तुवें तांकां भायर घालूंक जाय आनी तांकां शिबिरांतावन पयस करूंक जाय. तांणी हांव वस्ती करतां तें शिबीर भश्ट करचें न्हय. इस्रायेलींतांनी तशेंच केलें. तांणी तांकां शिबिरा भायर घालीं. सर्वेस्परान मैजेक फर्मायल्ले प्रमाणें इस्रायेलींतांनी केलें. चोरलेली वस्त पाटी दिवची. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, इस्रायेलींतांक अशें सांग, एक दादलो वा स्त्री आपल्या पेल्याक कसलोय अन्याय करून सर्वेस्पराक अविश्वासी जायत जाल्यार तो गुन्यांवकार जाता. आपणें केल्लें पाताक ताणें उसारून सांगूंक जाय आनी आपणें केल्लें लुकसाण पुर्तें भरती करून ताचे सवें 5 एक वांटो सडीत मेळोवन दिवंक जाय. ताणें अन्याय केल्ले व्यक्तीक वो ऐवज दिवचो. पूण वस्तू पाटी घेवंक हक्क आसलेलो संबंदी कोणूय ते व्यक्तीक ना जाल्यार सर्वेस्पराक दिवंक जाय त्यो वस्तू याजकाच्यो जातल्यो. गुन्यांव केल्ल्या मनशा खातीर प्रायचिताची रीत चलोवचे खातीर हाडून दिवंक जाय त्या प्रायचीत बलयेच्या बकऱ्या शिवाय ह्यो वस्तू ताका मेळटल्यो. कित्याक इस्रायेलींतांनी याजकां सरशीं हाडून भेटयल्ल्या सर कानिकांतलो वेगळो दवरलेलो वांटो हक्कान याजकाचो जातलो. जें कितें एक मनीस समर्पिता तें ताचें. जें कितें याजकाक दितात तें याजकाचें. व्याभिचाराचो दुबाव आनी तो परिहार करची रीत. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, इस्रायेलींतांकडेन उलोवन तांकां अशें सांग, एका दादल्याची बायल वांकडी वाट धरून ताका अविश्वासी जायत जाल्यार आनी आपल्या दादल्याक कळीत नासता आनी एका दादल्या सवें संभोग करीत जाल्यार आनी तिचे विरोध कोणूच साक्षी नासता आनी करणी करतासतना तिका धरतलो कोणूच नासता, ती हे परी गुटान आपलोच मान भंगयत जाल्यार आनी तिचो पती मोसराच्या बोगनांनी भरोवन आपले बायले विशान ती अपराधी वा निरपराधी आसूं दुबाव करीत जाल्यार ताणें तिका याजका सरशीं हाडूंक जाय आनी सांगाताच तिचे पासत एफाच्या दांतलो एक वांटो जवा पीठ भेटोवंक जाय. ताणें ताचेर तेल वचचें न्हय वा दूंब दवरचो न्हय, कित्याक ही एक मोसराची अन्नबली. अपराध दाखोवन दिवचे खातीर भेटोवची स्मरण बली ही. याजकान ते स्त्रियेक मुखार येवंक लावची आनी तिका सर्वेस्परा मुखार उबी करची. उपरांत ताणें एका मातयेच्या आयदनांत इल्लें पवित्र उदक घालचें आनी त्या उदकांत निवासाचे धर्नीवयली काडून हाडलेली इल्ली धूळ घालची. ते स्त्रियेक सर्वेस्परा मुखार उबी केल्या उपरांत ताणें तिचे केंस सोडोवचे आनी तिचे हात स्मरण अन्नबलयेचेर म्हणजे मोसराचे अन्नबलयेचेर दवरचे. कोटसाणेचें आनी शिरापाचें उदक याजकानच आपल्या हातांनी धरचें. उपरांत याजकान ते स्त्रियेक सपूत घेवंक लावचो. म्हणून हेर कोणूच दादलो तुजे सांगता न्हिदूंक ना जाल्यार आनी तूं तुज्या दादल्याच्या अधिकाराखाल आसतना तुवें वांकडी वाट धरून तुजो मान भंगोवंक ना जाल्यार हें कोटसाणेचें आनी शिरापाचें उदक तुका कांयच वायट करिना जावं. पूण तूं तुज्या दादल्याच्या अधिकाराखाल आसतना तुवें वांकडी वाट धरल्या जाल्यार आनी तुज्या दादल्या शिवाय हेर दादल्या सांगता न्हिदून तुजो मान भंगयला जाल्यार हांगा याजकान स्त्रियेक शिरापाचो सपूत घेवंक लावचो. म्हणून सर्वेस्पर तुजो जांगो अस्खत करून आनी तुजें पोट फुगोवन तुका तुज्या लोकां मदें नसटी आनी शिराप पडलेली करूं. हें शिरापाचें उदक तुजे कुडी भितर वचून तुजें पोट फुगाशें करूं आनी तुजो जांगो अस्खत जायशो करूं. तेन्ना ते स्त्रियेन म्हणचें, आमेन, आमेन. याजकान ही शिरापाचीं उतरां बरोवचीं आनी उपरांत तीं कोटसाणेच्या उदकान धुवन काडचीं.
ताणें हे कोटसाण्याचें आनी शिरापाचें उदक ते स्त्रियेक पिवंक दिवचें आनी हें शिरापाचें उदक तिचे भितर वचून थंय कोडू जातलें. उपरांत याजकान स्त्रियेच्या हातांतली बली घेवन सर्वेस्परा मुखार समर्पणाची रीत चलोवची आनी ती वेदी लागीं हाडची. हे स्मरण काणिकेंतलें एक मूठभर पीठ घेवन तें वेदीचेर लासचें. उपरांत ताणें ते स्त्रियेक उदक पिवंक दिवचें. ताणें तिका उदक पिवंक दितच तिणें आपल्या दादल्याक पसून आपलो मान भंगयल्लो वय जाल्यार तिचे भितर गेल्लें शिरापाचें उदक खरेंच कोडू जातलें. तिचें पोट फुगतलें आनी तिच्यो जांघो अस्कत जातल्यो आनी आपल्या लोकां मदें ती नश्टी जातली. पूण तिणें आपलो मान भंगोवंक ना जाल्यार आनी ती शुद्ध आसा जाल्यार तिका कांयच वायट घडचें ना आनी तिका भुरगीं जातलीं. मोसरा विशान कायदो हो एक स्त्री आपल्या घोवाच्या अधिकाराखाल आसतना वांकडी वाट धरून आपलो मान भंगयत जाल्यार वा एक दादलो मोसराच्या बोगनांनी बरोवन आपले बायले विशान दुबाव करीत जाल्यार ताणें तिका सर्वेस्परा मुखार रावोवची आनी याजकान हो कायदो तिका पुर्तो लागू करचो. घोव निरापराधी पूण बायलेन आपल्या पातकाची शिक्षा भोगूंक जाय.